मन की बातची प्रत्येक आवृत्ती लोकांक एकमेकांचे देखीन वावरूंक दिता उर्बा. 100व्या मन की बातात प्रधानमंत्री म्हणटा, मन की बातांतले दरेक इश्यू जाता लोक चळवळ. युनेस्कोन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या मन की बात कार्यावळीची केली तोखणाय. डीजीन 100व्या आवृत्ती निमतान दिली परबी. प्रधानमंत्र्याची मन की बातांतल्यान लोकल गजाली ग्लोबल. मणिपूरची कमळाची देख दिवन गोंयच्या तरणाट्यांक टॅक्नॉलॉजी शिकपाचो मुख्यमंत्र्याचो उलो. गोंयभर स्क्रिनींग. सांतिनेजात खणिल्ली सिवेज रातया सांतिनेज नाल्यांत. उत्पल परिकराचो मध्यान राती एक्सपोजे. काम स्मार्ट सिटी पीडब्ल्यूडीचे जाल्यार महापौर नगरसेवक खंय? शेडो एमएलएचो प्रश्न. उतोडा मोटार आनी टेम्पोचो एक्सिडेंट. मोटार चलोवपी थळावो 23 वर्सांचो तरणाटो आर्थूर पेरेर रक्ताक गेलो. ओव्हरटेक करतना मोटार मारली टेम्पोचेर. एंटी नार्कोटिक सेलान केरळान तरणाट्यान 21 लाखाच्या ड्रग्सा सयत धरलो. 21.20 ग्राम LSD cube आनी 50 ग्राम गांजाचो आस्पाव. वास्को बसीचेर स्कूटर मोखली. स्कूटरीवेलो अरुण कुमार हो 21 वर्सांचो तरणाटो आगताक सोंपलो आनी एकलो सोंपलो, एकलो जखमी. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान गुजराती समाजाची केली तोखणाय. मडगांव हायस्कूल सुरू केली बरी गजाल. गुजरात भवन बांदपाक हरकत ना, सरकारा कडेन जागो ना, तुमचे तुमी बांदात, मुख्यमंत्री उलयलो. उदकाची पायपलायन कोरगांवच्यान हरमला, मात कोरगांवकारांक उदक ना. पंचायत उदकाचो प्रश्न तडीक लावंक फेल. ग्रामसभा कळ्ळी, लोकांची रस्त्यार देंवपाची तयारी. पुणे काल राती मोठो एक्सिडंट. ट्रक परतलो, 2 गाडयो आनी मोटरसायकल डॅमेज, 6 जाण जखमी. एक सोऱ्याचो स्टोरूय डॅमेज. थळाव्यांनी आडयलो रस्तो. देशांत कोविडाच्यो नव्यो केशी 5865, ऍक्टिव्ह केशी 49,015. गोंयांत नव्यो 19 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 357. गिरी परत पायपलायन फुटली. हजारांनी लिटर उदकाची नाशाडी. 2 स्कूटरकार स्कीड जावन पडल्यात. गेल्या वर्सा होच रस्तो खचिल्लो. कमर्शियल एलपीजी सिलिंडर 171 रुपया 50 पयशांनी देंवलो. घरगुती एलपीजी सिलिंडराचो प्रेज मात आसा तसोच. कर्नाटका वेंचणुकेक बीजेपी सज्ज. आज जाहीरनामो करता जाहीर. जेपी नड्डा करतलो जाहीरनामो जाहीर. केंद्र सरकारान 14 मोबायल ॲप केल्ले बंद. पाकिस्तानांतल्यान आतंकवादी कोडेड मॅसेजीस धाडपाक वापरताले ॲप म्हणून सांगता सुत्रां. बीजेपी कर्नाटकांतले इश्यू डायवर्ट करूंक सोदता. बेकारी आसा तशीच आसा, उदरगतूय ना. प्रियंका गांधी बेळगांवां रॅलींत उलयली. भारताचे ऑपरेशन कावेरीक नेट. झूजग्रस्त सुदानात अडकल्ले आनी 229 भारतीयांक हाडले. बेंगळुरू देंवले विमान. आतां मेरेन 2500 मायज भारतीय मायदेशांत परत. चार धाम यात्रा स्थगीत. केदारनाथ आनी बद्रीनाथ वाठारांत मोठ्या प्रमाणात हिमस्खलन जावंक लागिल्ल्यान प्रशासनाचो निर्णय. केंद्रीय संस्कृती आणि पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डीक नवी दिल्लीच्या एम्सांत केला ॲडमिट. छातयेन दुखता म्हूण सांगल्या उपरांत ॲडमिट. आयपीएलात आज लखनौ सुपर जायंट्स आड रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर मॅच. जैत जोडून नॉकआवटाचे दिशेन पावल मारपाचो लखनौचो प्लान. आव्हान कायम राखूंक बेंगलोरचे यत्न.